अभी आप लोग कितना टाइम से इधर बैठा है? एक घंटा, एक डेढ़ घंटा। 1.5 घंटा हो गया। हाँ जी। क्यों रोका करके मालूम है? अब ये सर ये पुलिस वाले बोले अभी गवर्नमेंट के आदमी है, ये बोले भाई आगे कोई मोदी आने आया है, कोई उनका प्रोग्राम चल रहा है इसलिए खड़ा किया है। अच्छा अच्छा अच्छा। अभी इधर चाय नहीं, पानी नहीं, कुछ भी नहीं, अब क्या करेंगे, जंगल में खड़ा कर दिया। खावपाचें काय नसतं, ह्यो सकाळचे आमी ते पार्लेजी बिस्कीट हाडून उदकान बुडोवन ह्यो खाता आमी आता, तेच चालू आहा आनी काय ना। तुमची कशी आहे परिस्थिती? आमची तशीच परिस्थिती आता पळय पार्लेची बिस्कीट हाडून उदकान बुडोवन खाल्ला, पिवपा उदक सुद्दां सकाळी संकसून हय 8:30 ते 8 कितें येयल्ले आमी हांगा, तेन्ना तीच परिस्थिती आहा। आज सकाळी 4 वरांसून पोळेच्या ह्या कर्नाटका गेटीच्या ह्या सायडीच्यान जे आसा ज्यो हेवी व्हेकल्स ट्रकांक आडोवन दवरलेले आसा, जवळ जवळ आमी पळयता की 60-70 हांगा ट्रक्स आसात आनी तांकां आडोवपाचें नेमकी कारण कित्याक लागून आडयलां हें सांगून सकाळ फुडें 4 जे वेगळे राज्यांतल्यान ट्रक येयल्ले किंवा हांगच्यान गोंयांसून जे भायर गेल्ले आनी एमटी करून येताले ते सगळे ट्रकां आडोवन दवरलेले आसा। सकाळ फुडें 4 ट्रकवाला जे आडयले तेंगे उदकाचें जेवपाचें किंवा टॉयलेटीची खंयचीच वेवस्था करूं ना। माननीय मोदीजी काल गोंयांत येयले तेन्ना म्हणटाले की हांगा भायर शौच करप बंद केल्लें आसा गोंयांत, पूण आतां अशी परिस्थिती जाल्ली आसा की तांकां नाइलाजान टॉयलेटी खातीर भायर वचपा पडटा। तेंची खावपाची पिवपाची वेवस्था कांय ना आनी कित्याक लागून आडयलां हेंय तांकां खबर ना।